गणेश उत्सव मंडळ वडामळ श्रीस्थळ यंदाय बी आमी गणेश उत्सव साजरे करता हाना आमचे विविध असे कार्यक्रम दवरतात। आमी एवरी डे नाटक जावं ऑर्केस्ट्रा बाकीचे भजन हे कंटिन्यू आमगेले एवरी डे फर्स्ट 2 दीस सोडून एवरी डे उरता। तशेंच आमकां दनपाराचें पुजा करून महाप्रसाद सगळ्यांक आमी कंटिन्यू दवरतात आणि त्याचा आस्वाद घेवपा खातीर तुमी सगळ्यांक हांव विनंती करता कित्याक मुद्दाम तुमी वडामळचे हेजो प्रसाद घेवचो। नमस्कार। या वर्साक उमेश तुकी या अध्यक्षा खालच्या रूपरेषा प्रोग्रामाच्या रूपरेषा खालील प्रमाणे की सोमाराक आयज दनपारा 12:30 वाजता पुजा जाली, तेजे नंतर 1:30 वाजता महाप्रसाद आणि रातीन 7 नाटकां मडगांवचे नटसम्राट। तशेंच फाल्यां सेम टायमाचेर 10:30 ते 12 ह्या दरम्यान पुजा उरतली। तेजे नंतर 1:30 महाप्रसाद आणि रातीन 7:30 वरांचेर तुजो घडला बरा पापाचा हे खालवडे नाट्य मंडळ सादर करतले। तेजे नंतर परवा 5वी रातीक ह्या हेजेर सेम आयच्या भशेन 12क पुजा जातली। 1:30 सुमार तुजे महाप्रसाद जातलो। रातीन गोवन मेलोडी ऑर्केस्ट्रा आसतलो। परवा 26 दिसाक तुगेले 12:30 पुजा आसतली, 1:30 महाप्रसाद आणि रातीन तुजो रातीन बाबू हे प्रशांत सातारकराले कोंकणी नाटक आसतले आणि 7वी दिसाक सेम पुजा उरतली। तेजे नंतर महाप्रसाद 1:30 महाप्रसाद उरतलो आणि रातीन तुजे कमलाकर बोरकर लिखीत लोकल रंगसंगाती नाट्य मंडळ सर सादर करतले कितें तुगेले फरारी नाटक। आणि तेजे नंतर लास्ट दिसाक 10:30 वरांचेर सत्यनारायणा पुजा उरतली। तेजे नंतर दनपारा 12:30 गणपतीची पुजा आणि सांजे मागीर दनपारचे महाप्रसाद 3:30 औपचारीक कार्यक्रम उरतले आणि तेजे नंतर सोडती निकाल आणि रातीन भरतनाट्यम हो प्रोग्राम उरतलो 7 ते 8 ते 9 ह्या दरम्यान। आणि 9वी दिसाक 4:30 वरांचेर गणपती विसर्जन करपाचें आणि दनपारा पुजा आसतली, महाप्रसाद आसतलो आणि 4:30 गणपती विसर्जन आसतलें। नमस्कार गणपती नमस्कार करता। आणि आमच्या ह्या स्थळाक मल्लिकार्जुन देवाच्या स्थळाक श्री वडामळ श्रीस्थळ हांगा आमच्या सार्वजनीक गणपती हो आज 30 वर्सां जाल्ली आसा। आनीक ह्या 30 वर्सांक आमी सतत अशेंच देवाची सेवा करीत आसा। हे आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणल्यार देवाचे भावीक आनी भक्त आनी हे आमचे सगळे कमिटीचे मेंबर आसा। आनीक ह्या वाठारांतले सगळे लोक आमच्या ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक सगळे जाण बरे साथ दिता। आणि तशेंच आमच्या ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक आमचे डोनेशन कुपनां आमी वर्सानवर्स घालता वयता। आनी तशेंच आमी सगळे लोकांचे ताका आतां अंदूय बी आमी तशेंच डोनेशन कुपनां घातलीं आसा। तेन्ना सगळे लोकांनी ह्या डोनेशन कुपनां घेवन आमकां असोच सपोर्ट करचो। आणि आमच्या ह्या श्रीस्थळ पंचायतीच्या ह्या वाठारांत आमी गणपती हो पुजता तेन्ना आमच्या ह्या पंचायतीकय बी आमी तेची हें दिता। तेन्ना आमच्या ह्या सगळे लोकांक आनी आमचे महाप्रसाद आमी आतां सगळे हें केल्ले वयता। ताचे प्रत्येकान पुजा करता, 7 दीस 7 जाण पुजा करता। तेन्ना 7य ज्यो पुजा उरता त्यो सकाळीं पुजा करून मागीर महाप्रसाद आणि सांजचे प्रोग्राम अशें चालू उरता आमचे। आनीक आमची 9वे दिसा आमी जेन्ना महापुजा गणपतीची महापुजा आणि सत्यनारायण पुजा करता आमचे ह्या सगळे लोकांनी एका असोच फुड्याय बी हेचे फुड्याय बी असोच आमकां सगळ्यांक देवाचेर भक्ती दाखोवन सगळ्यांनी बरें करून हे करची। तशेंच हांव देवा कडेन मागता ह्या सगळ्या वाठारा लोकांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें। आमचो गणपती मुर्ती करपी हो कारवारचो
तेणी आमचे ह्या स्वता हांगा गणपती ह्या स्टेजीर हांगा येवन कारवारसान येवन सगळें सामान तेणी स्वता हाडून हो येदो व्हडलो गणपती आमकां बरी सुरेख मुर्ती हांगा करून दिली. आनी फूल डेकोरेशन आमगेले श्रीस्थळचे अंकेत आनी संकेत तेजे आमकां वर्सान वर्स डेकोरेशन करपाक तेजी भरपूर आमकां हें मेळटा. आमचो महालांत गणपती सिंहासनाचेर बसलो उठून महालांत भायर सरपाची पोजिशन घेतली आसा. हो तेजो फुल्ल महाल. सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ वडामळ गेल्ली फाटलीं 30 वर्सां सतत चालू दवरल्लें आसा. आनीक चडांत चड आमचें वर्सान वर्स मंडळ कशें व्हड जातलें हे आमचे मेंबर सगळो हें घेतात, भार घेतात. आनी आमी ह्या वर्साक कशें मुखार या, कशी लोकांची आमी प्रोग्राम दाखोवया हे सगळे आमचे मेंबर फुल्ल सपोर्ट करतात. म्हणून येदो व्हडलें मंडळ हें मुखार वचूं शकता. आज महाप्रसाद म्हणलो की पयशे जायत पडटात, पूण आमचे मेंबर आनी हांगचे सगळे लोक आमकां भरभरून साथ दितात आनी हे महाप्रसाद करपाक आमकां बरो आदार जाता ह्या लोकांचो. तसोच आमगेले डेली प्रोग्राम आसतात. आज कुशाली हेळी तेणी ह्या मंडळाच्या मेंबरान पुजा केली. तशीच फाल्यां आमगेलो प्रताप नायक गांवकार, वरा रामाशंकर आनीक मिनू दत्रेकर आनीक कौशल पाटील अशे आमचे मेंबरां भितर आसा वांटून घेतलेली. जर कोणाकय हांगा भाविकांक आमची देवाची सेवा करपाक जाय जाल्यार आमी तांकां पयलीं प्रोत्साहन दितात. कारण आमगे मेंबर आसता कंटिन्यू मेळटात म्हूण भायल्या लोकांक आमी पयले घेतात. आतां आमकां लॉटरी घालची पडटात, कारण हें इतलें पेलता आसतना पयशांचो हें आसताच. पण आमी एक मनशांचो विचार करनासतना आमी खूब लोकांचे विचार करून हे जरी बक्षीस जरी ल्हान जालीं जाल्यार आमी 20-25 लोकांक तरी मेळपाक जाय अशें हेणी दवरतात. दुसरे कडेन कशें आसता, व्हडली एक गाडी आसता, भरपूर पयशे आसता, पूण 1-2 मनशां खातीर ती प्रायजां आनी इतले पयशे एकठांय करता 1-2 मनशां खातीर. पूण आमची मंडळ सामान्य लोकां पर्यंत हर मनशाक आमच्या भाविकांक एक तरी कितें प्रायज मेळपाक जाय अशें म्हण आमी भरपूर प्रायज दवरपाची ट्राय करतात. आनी हें मंडळ मुखार वता आसतना ह्या आमच्या वाठारांचे सगळे भक्तगण आनी आमगे सगळे भावीक हे आमकां भरपूर सपोर्ट करतात. आनी दर दिसाक कमीत कमी 1-2 हजार तरी लोक महाप्रसादाचो स्वाद घेतात. अशेंच येवपाक जाय लोकांनी आमकां भरपूर अशी साथ दिवपाक जाय अशें आमच्या गणपती कडेन मागता की तुजो आशिर्वाद असो आमच्या सगळे भक्तगणाचेर उरूं आनी हें मंडळ बरें भरभराट जावं